एक मेजर डिसिजन म्हणजे 6 तारखेक ते सेशन घेवचें ना. 6 तारीख म्हणजे खंयचो दीस मंगळार आनी तो त्या दिसान जो बिझनस आहा म्हणल्यार क्वेश्चन आवर, 0 आवर आनी कॉलिंग एटेन्शनां ही त्या शेनवाराक घेतली. हे मेजर डिसिजन. ताजे फुडें आमी ऑपोजिशनाक ताका सांगिल्लें आहा की आमकां जे लिमीट केल्यात 15 अनस्टार्ट क्वेश्चनाचे ते 25 करचे आनी जे 5 वर्सांनी मेरेन इन्फॉर्मेशन दितले ताजे फुडें कित्याक दिना ते 15 वर्सांनी करचे. आमकां दिसता अशें की आतां हे नवे काँग्रेसींतल्यान जे BJPन आयले, फॉर एग्जाम्पल दिगंबर कामत असल्यांक साल्वार करपा खातीर हें इन्फॉर्मेशन 5 वर्सां मेरेन लिमीट केलां अशें दिसता. नाजाल्यार सरकारान कित्याक येवन घेवचें. RTIचेर तुका चड बरें इन्फॉर्मेशन मेळटा. सो लोकप्रतिनिधी जावन साहजीक आहा की आमकां वी वॉन्ट इन्फॉर्मेशन एंड दॅट इन्फॉर्मेशन वी यूज टू हेल्प गव्हर्मेंट मेक गूड पॉलिसीज, मेक गूड लॉज. 2-3 वस्तू आमी सांगल्या की 48 आवर्स पयलीं क्वेश्चन येवपाक जाय आनी जर येना जाल्यार हेड ऑफ द डिपार्टमेंट शूड बी टेकन इन ब्रीच ऑफ प्रिविलेज आनी ताजे खातीर चीफ सेक्रेटरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या. हें एक जालें. दुसरें जें एनेक्शर जाता तें क्लियर आसपाक जाय. एनेक्शर अशें कशे येतात आनी क्वेश्चन 48 आवर्स पयलीं पावना. दुसरें म्हणटा तें 5 वर्सांचें इन्फॉर्मेशन 15 वर्सां मेरेन करचें आनी 15 क्वेश्चन जे अनस्टार्ड आहा ते 25 करचे. हो आमचो डिमांड. आय थिंक इट इज नॉट रिजॉल्वड एट द मोमेंट बिकॉज इट्स अ फॅक्ट बट इट्स बीन कन्सिडर्ड. ताजेर तुमी स्पिकराक नाजाल्यार मुखेलमंत्र्याक विचारपाचें. 6 तारखेक कित्याक दवरिना सेशन? 6 तारखेक प्रधानमंत्री गोंयांत येता आनी ताजी रॅली आहा. ताजे खातीर तांणी त्या दिसा सुटी दवरली. Yes, thank you. See, when a BAC meeting takes place, it is basically by consensus. Your dissent is not taken into consent. We talk there, but every decision taken is considered to be by consensus. So there is no question of whether you are together or you are not together. Eventually, all of us there, as leader of all the parties in the house, we have to be together on certain things, and this is what is the crux of the issue. तुम्ही आता ते रिप्लाय 15 वर्साच्या पयलींच्या दिवचो म्हटला सो तेचेर कितें जालें? ताजेर ते कांय उलयना. तूं सांग न्हू कित्याक 15 वर्सांनी कट करून 5 वर्सां दवरली. वॉट इज द इंटेंट ऑफ द गव्हर्मेंट. सरकार कित्याक इन्फॉर्मेशन लिमीट करूंक सोदता. एक रिपोर्टर म्हणून तूं विचार खबर काड. म्हाका दिसता की कोणाक तरी ते साल्वार करूंक सोदता. सो 15 वर्सां पयलींचें जर आमी इन्फॉर्मेशन मागलें इट गोज टू द देन काँग्रेस कॅबिनेट आनी तेन्नाचे जे मंत्री आशिल्ले ते सगळे आतां मंत्री आहा. ऑलमोस्ट सगळे आसा मंत्री. तांकां ते राखूंक सोदता आसतले अशें दिसता म्हाका. सो BJP आपल्या हड्ड्यार कित्याक घेता काँग्रेसीचो पेस हो म्हजो प्रश्न. अरे काँग्रेसीन वायट केल्लें म्हूण तुमकां हाडिल्लें 2012 तुमचें परिवर्तन 21 सीट आयिल्ले. तुमी तांकां साल्वार करपाक तुमच्या हड्ड्यार कित्याक घेता हें. दिव विचारून मरे क्वेश्चन कोणाक विचारपाचो आहा आनी इन एनी केस तूं म्हणटा वी आर नॉट युनायटेड जाल्यार आनी भितर कित्याक तर कोणाक भितर अशें न्ही तें. Thank you, sir. So few days back there was a talk regarding there is no development in Panjim. So what do you like to say? Panjim is a capital city and everybody's eyes are on Panjim. Panjim is the city chosen under the smart city program. So everybody wants that Panjim smart city has to be success. Everybody. I think not only people from Panjim but we are from outside also. Because we recognize it as the capital city of the state. So capital city नदयेच्या घाटार आनी ती एक बरी सिटी जावची हे सगळ्यांचो हेतू आहा. सो तो डेव्हलपमेंट बरे भशेन रेग्युलेटेड जावचो, तो प्लॅन्ड जावचो आनी तो स्मार्ट जावचो हे सगळ्यांक दिसता. ताचे खातीर लोक ओपिनियन So it will be like the Minister of Knowledge like Manohar Parrikar had not done any development. What do you like to say? See, development is a process. It is initiated by somebody and it ends with somebody. It is not correct to say that Manohar Parrikar has not done. I feel Manohar Parrikar bringing IFFI to Goa brought glamour to Goa. So he has done a lot. He is considered as the architect of modern Goa. But it is also a fact
that many consultants brought in the smart city program during our tenure are the cause for all the mess that we see in Panjim today. It is also true. So consultants were brought by whom? Who is being held accountable today? These are issues for debate. But whoever has expired, who is not amongst us, there should not be discussion on him because that person is not there to defend himself. So I would not like to get into that controversy of criticizing someone or even praising someone because he is not there to either defend or to accept the praises. सर काल एक स्टेटमेंट तुम्ही केला की मडगावचो MLA जो हा तो फातोर्डेच्या डेव्हलपमेंटान चड आडायला एक फुटसाल ग्राउंडाचो इशू जेन्ना हांव आनी दिगंबर कामत बरोबर आसले आमचे भितर अशें एक अंडरस्टँडींग दिसता की एक जर ग्राउंड हांव करता जाल्यार एक ग्राउंड आमी मडगांवाक दिवप सो एक दीस अशें आमी चिंतलें की फुटसाल आमी डेवलप करतले सो एक फातोर्डान एक मडगांवान अशें जालें ताजे मागीर तो त्या सायडीन गेलो ताका देवान सांगलें म्हणटान तो त्या सायडीन गेलो त्या सायडीन वतकच ताणें आपलो प्रोजेक्ट फॉलोअपूच केलो ना ताजे लँड डिस्प्यूट आहा म्हणून कितें जालें तें थंयच उरलें वेरएज आय फॉलोड अप ऑन माय थिंग आनी जी सुडान टेंडर काडलो वर्क ऑर्डर दिली वर्क ऑर्डर दितकर हो आनी काम बंद पडोवंक मेळटा आपल्या कोणाक सांगून आनी हें करून म्हाका मारिल्लो तिडक हांवें म्हणलें ते लोक तुज्या घरा येतले आनी पुलीस तुका कितले आदार दिवंक शकता आनी कितले राखूंक शकता तें पळोवया म्हणून म्हणजे म्हणलें म्हाका आनी हांव वॉर्न करतलो तुका आनी कोणाकूय म्हज्या मतदारसंघान इंटरफियर करूं नाका तुमच्या मतदारसंघान हांव इंटरफियर जायना आनी जर करता जाल्यार सांग ओपन की आमी करतात म्हणून इंटरफियर पळोवया चल अशें लिपून फाटल्यान करनाका आसा जर कापासदार ओपन सांग मागीर हांवूय मडगांव येता आनी पळोवया कोणाक कितें जाता तें काल एक लायट चलनाशिल्ली हांवें म्हणलें हांव एक दिसान करता म्हणून ती रोखडीच लायट सारकी जाली सो मडगांवकाराचे बरे दीस आयले अशें दिसता आमचे कंपिटिशनाक तांचे तरी कितें बरें जावन पडटलें कित्याक मडगांव म्हणटा ती इज अ कॉलॅप्सिंग सिटी तूं पणजेचेर उलोवं नाका पणजेन तरी कितें जाता मडगांव कोसळटा सो मडगांवाचें सिग्नलूच असो सिंबॉलूच असो जाला की मडगांव कोसळटा आनी कोसळपाचें आहा फुडें खूब जावपाचें थँक्यू